जोईताची तुरतुरी वाजोवन संवसाराच्या शिमा पोरयान ही बोऱ्यांतली बोरी खबर मोडबा साकून परगट खुरान जेजू पुनो जीवन जालो मोरनाचेर जोईत ताणें वेले जोईती वता राजाक जोय जोय आखे पृथ्वेच्या रोचनानो उठात उठात जागी जायात संतोषान मुरगोटून आनंदान बुरगोटून कोमशिंगां गाजोवन दोल घुमटां बोडोवन दोबाजाचो गुणगुण करात जेजू पुनो जीवन जालो ताचो लोक ताचो पुरजो तुमकां प्रकाश बरीत करता सासनिकरान आपले मोहिमेन तारोक सुर्यान आपल्या तेजान तुमचो काळोख नाटक केलो आनंद बरीत जातून पवित्र सोबे आमचे माते रोडण्याचे दीस सोंपले आनंद तुजो उक्ती दाखोय होम केल्ल्या मेंढऱ्याची जोयती वंत राजाची पोतीन तूं सुभागी सुर्या वरी ताची तुजेर फांकता मोहिमा जिवंत जाल्ल्या सोम्या किर्तून जोयकार आडून हांगा जमा जाल्ल्या क्रिस्ती भावार्थ्याचे उद्गार उल्हासांनी आमचे हें देव मंदिरांत गुणगुणून दी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमची सोवे आसो आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो दिसो नाशिल्ल्या देवाक सरपदवेदार बापाक आनी ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक काळजा मोनाचे सोगले भोगतीन तशेंच ताळ्याचे सोगले सोगतीन आमी वाकांच्याक आनी किर्तूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे बोदलेक जेजून आदावाच्या बापाक आनी आदावाचे रीण फारीक केले आनी पुरविल्लें पातोक मोगान विरकुरायले रोगतान धुवन काडलोले कोरो मेंढरो मारून ताच्या रोगतान भावार्थाची दारां पवित्र जाता तेच ती पास्काची रात मागा आमच्या पुर्वजांक इस्रायलाच्या पोता धुवांक इजिप्तांतली भायर काडली पांय बिजोय नासतना तांबड्या दर्यांतल्यान तुवें उतरोशी केली ती रात हीच एक आंब्याच्या उजवाडान पातकाचो काळोख दुस्पटायलो ती रात हीच आख्खे पृथ्वेचे क्रिस्ती भावार्थ्यांक संवसाराच्या कोटेपणांतली सुटका फावो केली पातकाच्या काळोखांतली भायर काडटा नव्यान कुरपेन भरता आनी जिवीत नेटयता सोमेस्तां बरोबर देवाचे पवित्रतायेन वांटो दिता ती रात हीच मोरनाच्यो सांकल्यो तोडून जोयताचो बावटो घेवन जेजू फोंडांतलो उठलो ती रात हीच कितली विचित्रताय तुजी काकूत तुजी दया कितलो चिंतना व्हरतो उचारा बायलो ओप्रिमीत माये मोग तुजो सोडोवचे खातीर आमकां गुलामांक दिलो तुवें तुज्या पुता दुबावा वेळेक गरजेचे जेजूच्या मोरणांक नाटक जाले ते पातोक ते मनशा कुळाचे इतलो उतम इतलो व्हरतो सोरवंडार फावो जालो कितलो बागी अप्रिमीत मोग तुजो
हे रातीची पवित्रताय कोटेपण नाटक करता, पवित्र करता, अपराध सगळे धुवून काडटा, पातक्यांक परतून नेणटी करता, दुखेस जाल्ल्यांक बुजवण दिता, गोरवी मनशांक भागून दवरता, द्वेस जाल्ल्यांक परतून मोगान भरता, काळजां मोगान भरता, वेगळी आसलेल्यांक स्वर्गाक पृथ्वेक एकामेकाक लागीं हाडटा. तीच ती भागीरथीच. ह्या पासत भोव पवित्र बापा, हे आनंद बोरीत राती खातीर आमी करता ती वाकाणी भेटोनी तूं मोय पासान मानून घे. मोय मेवून बापा, तुज्या मुण्याराचे हे बेटेन वोपलोली, तुज्या पवित्र सोबेन दोबाजान समोर पिल्ली, ही पास्काची वात तुजे मुखार सोडून दी. तो राता ओनोद बापा आनी पुता, हे राती उबून गेल्लो काळोख नव्यान नाटक जावं. ही आमची पास्काची वात तुजे मुखार तुजे मुखार वोंदोवन दी. आमचे मोदें आसून दी स्वर्गार दिव्या सांगाती, तांबो नासतना पोरजोडलो तो तुजो पोरजोड. सकाळच्या सुर्याक लागोना, सकाळच्या सुर्याक लेगून मेळून दी तिचो उजवाड. हांव पोरकोण करता तो सुर्या, अस्तम नाशिल्लो सुर्या, जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. मेल्ल्या मोदें परतल्लो तो शांतीन आमची पातकां बोगशिता, मनशा कुळाक परत वेंगयता, आनी तुजे सोवे बापा मोयमेन बसून रात चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. वाती पालोवया. आनी सगळीं आमी आतां वेळार बसूया आनीक देवाचें उतर आमी आयकुया. ओ मोगाच्या बाबा भयणीनो, दोबाजीक रीत आमी सुरू केल्या जागरणेची. आतां शांत काळजांनी देवाची उतर आयकुया. पुर्वीच्या काळार देवान आपले पोरजे कशी सोडयली आनी आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमचो सुरवंडार जावच्याक कसो पाठयलो ती आमी ध्यान मनी नियाळून आनी हे पास्कांचे समोवणेंत आमचे भितर सुरू केल्लें काम सोडवणेचें आमचो देव सुपून आयकपावो म्हूण आतां आमी मागुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. औरंबाक देवान सुर्ग आनी प्रितूम रोचलीं. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रोचुया आनी सोमदिरांतल्या मासण्यांचेर, अंतरोडावेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी प्रितुमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो, देवाच्या सारक्याचो ताका रोचलो. दादलो आनी बायल तांकां रोचलीं. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. सोमदिरांतल्या मासण्यांचेर, अंतरोडावेल्या सुकण्याचेर आनी प्रितुमेर जियेतल्या मोनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलयात. देवान म्हणलें,
आख्खे पृथ्वीचेर बी आसती झाडां आनी बी आसलोले फळां दिते रूख हें सगलें तुमच्या जेवणा पोसणाक हांव दितां. आनी सगल्या रानवट जनावरांक, अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनीवेल्या सोरपोटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगली वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगलें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगलें बरें आसलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो. तेजवंत आनी मोहिमेन भरलेलो उजवाड प्रकाश फांकयतलो. जबाब. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. प्रितूम तुवें तिचे बुन्यादीचेर थारायलाय. सासणाच्या सासणाक ती तीर घोट केल्याय. दर्याचें आवरण तिका पांगरूंक दिलें. उदकां तेन्ना पर्वता वयर चडटालीं. जबाब. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. वळां फालक्यांनी तूं जोरी फुटोश्यो करताय. दोंगरा मदल्यान त्यो व्हांवून येतात. तांचे देगेक मळबावेलीं सवणीं आपले गोंठेर करतात. रुखाच्या कांद्याचेर बसून खीळ बिळटात. जबाब. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. तुज्या निवासांत हांव दोंगराचेर पावस घालताय. तुज्या मळबाच्या देण्यान जमीन दादोशी जाता. गोरवां पोसच्याक तूं पांचवें तोंड उत्पन्न करताय. आनी मनशा भुमींतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर तांच्या गोरजांक तूं झाडां वाडयताय. जबाब. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. हो पळय दर्या कितलो लांब रुंद. तातूंत फिरतात इस्पा बायलीं जिवाणीं. व्हडले धाकटे प्राणी. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जबाब. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. उबी रावया. मागण्यांत वांटो घेवया. हात चडुया. प्रार्थुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, तुज्या कुन्याची मनावळ सदांच अजापाची. उरोवपाक तुवें संवसार रचलोय त्या वन अदीक उत्तम संवसार काळाच्या शेवटाक तुवें रचलाय तो. कित्याक ह्या नव्या संवसारांत जेजू क्रिस्त जालो आमची पासकांची बोली. तुवें सोडयलेल्या तुज्या भुरग्यांक हें सोत समजून दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसूया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवान आब्रामाची परिक्षा करून म्हणलें, आब्राम, आब्राम. ताणें जाप दिली, हो पळय हांगा आसा. देवान आनीक एकदां म्हणलें, तुज्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक इजाकाक घे आनी मोर्या गांवांत वच. थंय हांव तुका दाखयतलों त्या दोंगरार तूं म्हाका ताचो योद्न भेटयतलोय.
देवान दाखयलेले सुवातेर पावतोच आब्रामान थंय एक वेदी तयार केली आनी ताचेर जळो मांडलो. मागीर आपल्या पुताचो यत्न करूंक हातांत सुरी घेतली. तेदनाच सर्वेस्पराच्या बोडव्यान स्वर्गार तावन उलो करून म्हणलें, आब्राम, आब्राम. ताणें जाप दिली, हो पळय हांगा आसा. देवदूतान म्हणलें, तुज्या भुरग्याचेर हात उखलूं नाका आनी ताका कांयच वायट करूं नाका, कित्याक तूं देवाक खरेंच भियेताय म्हूण आतां म्हाका सारकें गमलें. कारण तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तेदना आब्रामान आपली तोकली वयर काडली आनी फाटल्यान एक मेंढऱ्याक देखलो. ताची शिंगां एका शिरकुटान शिरकोलोलीं. म्हणटोच आब्रामान त्या मेंढऱ्याक धरलो आनी आपल्या पुताचे सुवातेर ताका भेटयलो. आनीक एकदां सर्वेस्पराच्या दुतान स्वर्गार तावन आब्रामाक उलो मारून म्हणलें, म्हज्याच नांवान हांव सोपूत दितां. अशें उलयता तो सर्वेस्पर. तुवें अशें केलें आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटूंक फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलों. आनी अंतरला वेल्या नखेत्रां इतली आनी दर्याचे वेळेर आसा ते रेंवे इतली तुजी सोसोत हांव वाडयतलों. आनी तुजी सोसोत दुस्मानाचे दारवटे आपल्या ताब्यांत करतली. आनी तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुजे सोस्ती वरवीं ह्या संवसारांतल्या राष्ट्रांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें, देवाचें वडूक कर. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. म्हजें दारचणें तुजे सादीन राखून दवरलां. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालोना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्थायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भोगताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. उबी रावया. प्रार्थुया. बो वर्त्या देवा, आमच्या मोगाल बापा, तुजीं भुरगीं जावचें देणें तो मनशांक दीत आसाय. आनी असो तुजे बासवणेच्या भुरग्यांचो अंक सगल्या संवसारार वाडयत वेताय. तुवें सोपूत घेवन उतर दिलाय त्या प्रमाणे ह्या पास्काच्या गुटा वरवीं तुज्या चाकराक
अब्रामांक सगल्या पोरजांचो बापूय करताय तर सगल्या लोकांक तुज्या मोगाच्या आपोण्यांक पाळो दिवंक फावो कर म्हूण आमी मागतां आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. बसूया. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हणलें, तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय? इस्रायलाच्या पुता धुवांक फुडीत वाट दोरात म्हूण सांग. तुजी बोडी उबार, दोरया तुजो हात पाटलाय आनी तो दोशी कर. आनी अशें इस्रायलाच्यो पूत धुवो पांय भिजयनासतना दोरयांतल्यान पोलतोडी वेतल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकारांची काळजां दारून करतलो आनी ते ताचे फाटीक लागतले. आनी फारवाचे आनी ताचे लश्करांचेर जोयत व्हरून आनी ताच्या रंग गाडयांचेर आनी घोडेकारांचेर निसंटोन करूंक हांव म्हाका मोहिमा जोडून घेतलो. आनी फारवाचेर आनी ताच्या रंग गाडयांचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांव जोयत व्हरतलोच. हांव खरेंच सर्वेस्पोर म्हूण इजिप्तकार मानून घेतल्यात. इस्रायलाच्या लश्करां फुडें चलतलो तो सर्वेस्पोर दूत ताचे फाटल्यान येवन रावलो. आनी तेच भाशेन कुरपेचो खांबो फुड्यान आसलो तो ताचे फाटल्यान येवन रावलो. हे पोरी तो इजिप्तकाराच्या आनी इस्रायलाचे फौजे मैदान मोडान भरतालो. काळोख जातोच त्या कुपान रातीक उजवाड दिलो आनी अशें सगली रात दोनी फौजे मांड मदें कसलीच लढाय जाली ना. मोइसेसान आपलो हात दोरयाचेर पाटयलो आनी सर्वेस्परान रातभर उदेंतीक तावन एक काळोख वादळ धाडून दोरया सुकयलो आनी उदकां दोशी जालीं. तेन्ना इस्रायलाच्यो पूत धुवो सुके जमनी वेल्यान दोरयांत भितर सरली आनी उदकाची दुर्गां जावन ती ताच्या दाव्या आनी उजव्यान उबी रावली. इजिप्तकार तांचे फाटीक लागले. फारवाचे सगले घोडे, ताचे रन गाडे आनी ताचे घोडेस्वार ताचे फाटल्यान दोरयांत भितर सरले. फांत्या फारार उज्याचे आनी कुपाचे खांबे तावन सर्वेस्परान इजिप्तकाराच्या फौजेच्या मांडार बारीक नदर मारली आनी ताचे फौजेची दिसपोट केली. ताच्या रन गाडयांची चाकरां चलवणां जालीं. हे पोरी फुडें तांच मारूंक कठीण जालें. त्या पासत इजिप्तकारांनी म्हणलें, इस्रायलाच्या फुड्यांतले आमी परतून वचुया. सर्वेस्पोर इजिप्तकारां विरोध तांचे वाटेन झुजता. सर्वेस्पोरान मोइसेसाक म्हणलें, तुजो हात दोरयार पाटलाय आनी इजिप्तकारांचेर, तांच्या रन गाडयांचेर आनी ताच्या घोडेकारांचेर उदकां शेवटून पडून दी. मोइसेसान आपलो हात दोरयाचेर उबारून पाटयलो आनी फांत्या फुट्यांनी दोरया आपल्या सोदांच्या जाग्यार परतलो. पळून वेताले ते इजिप्तकार सारके उदकांत रिगले आनी सर्वेस्परान तांकां दोरया मदेंच बुडून उडयले. उदकां नव्यान एकठांय जावन इस्रायला फाटल्यान दोरयांत भितर सरलीं. फारवाचे रन गाडयांक, घोडेकारांक आनी आख्खे फौजेक ताणें बुडयली. एकलो पर्यान वांटवलो ना. पूण इस्रायलाच्यो पूत धुवो पांय भिजयनासतना दोरयांतल्यान पोलतोडी गेल्यो. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक दुर्गां भाशेन उदकां उबी रावली. त्या दिसा सर्वेस्परान इजिप्तकाराच्या हातांतलो इस्रायलाक वाटायलो आनी इस्रायलान दोरयाचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पळयली. हे पोरी इस्रायलान इजिप्तकारांचेर आड सर्वेस्परान केल्लें व्हडलें कर्तूब देखलें आनी पोरचेन सर्वेस्पराचें बें दवरलें
आनी ताच्या सेवकाक मोइजेसाचेर तांणी विस्वास दवरलो. ते समयार मोइजेस आनी इस्रायलाच्या पुता दोवांनी हें गायन गायलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोल्ला. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोल्ला. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोल्ला. गोड्यांक आनी गोडेकारांक ताणें दोर्यांत शेवटिले. सर्वेस्पर म्हजें बोळ आनी म्हजो आस्कारी. तो म्हजो तारोक, तो म्हजो देव, हांव ताका वखाणटां. म्हज्या बापायचो देव तो, हांव ताका किर्तितां. जबाब. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोल्ला. सर्वेस्पर एक झुजारी, ताचें नांव सर्वेस्पर. फारोवाच्यो गाडयो आनी ताची फौज ताणें दोर्यांत शेवटिली. ताचे गोठ बोलवंत गोडेकारांक तांबड्या दोर्यांत गिरासले. जबाब. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोल्ला. सोमदिराच्या उदकांनी जमून तांकां दापले. फातरा भाशेन ते सारके पांडाक बुडून गेले. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा आपल्या बोळान फांकी जाता. तुजो हात सर्वेस्परा दुस्मानाक नाटक करता. जबाब. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोल्ला. उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी आदली विस्मितां आमच्याय काळार आमच्या दोळ्या मुखार परसळटात. तुज्या उजव्या हाताच्या बळान एके पोरशेक पिडापीड दितल्या फारोवाच्या हातांतली तुवें सोडयली. तेंचो जेप आतां नव्या जल्माच्या उदकान सगल्या पोरजांक सोडवून दिवन तूं करताय. तर आमकां आख्खे पृथ्वीचे सगल्या मनशांक बाबार्थान आब्रामाची भुरगीं जावंक आनी विसरले पोरजेची वडवीक जळूंक फावो कर म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बाबा भयणीनो, आतां आमी व्हडा दोबाच्यान देवाची वाखाणी करतल्या गावून मोहिमा देवाक. Moima deva, o sorgi, ami shanti tacha isa sonsari. Sorvespora deva, sorvicharaya, sorpudvidar, deva bapa. Ami tuka namaskar kortao, ami tuka din bastao. Tuja torvoi bova pasot, ami tuka vakartao. Moima deva, o sorgi, ani shanti tacha isa sonsari. Somia Jesu Christa, Bapa cha eklas buta. Somia deva, deva shishiri. Tu so sarache bakatayam shikapluku. Moima deva, uzori, ani shanti tacha isa sonsari. Tumba pacha uzviat boznai, amche magne aikunge, kitiak povitratmya sangati. Deu Bapa ci moimi, Jesu Christa, eklos tu povi, eklos tu ishur, eklos tu pormeshur.
प्रार्थुया, ओग्यापणान आमची मागणी करुया. देवा आमच्या सोर पदवेदार बापा, मोहिमेन पुनर्जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचो प्रकाश हे भोव पवित्र रातीचेर तूं फांकयताय. आमकां तुजीं भुरगीं करताय. तो मोगोच आत्मो तुवें आमकां दिलाय. तुज्या एका कुटुंबाच्या नव्या पुतां दुवांचें काळीज आनी रावून तो तांकां आत्म्या कुडी सयत पवित्र करूं. अशें तूं ती निर्मळ काळजान तुजी चाकरी करूंक पावूं. आमी मागतां आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बसूया. भाग्योंत पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या समयार जेजू क्रिस्तांत बुडोवन काडल्यांत. म्हणजे ताच्या मरणांत आमकां बुडयल्यांत. हें तूं नकलोत. म्हणटच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडाक आमकां फोंडांत पुरलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्या पासत जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो, तशें आमचेंय जिवीत सारकें नव्यान जावच्याक. जेजू आनी आमी मरणांत एक जाल्या जाल्यार पुनर्जिवंतपणांतूय तो आनी आमी एक जातल्यो. हे पातकी कुडीचो भस्म करचे खातीर आनी पातकाचे गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे खातीर आमचे आदलें पोरणे सैम कुर्सार मारलां. हें आमी बरेंच समजून घेवंक जाय. कोण एकलो मनीस मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुटलो, पूण जेजू बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवंत जातल्यो म्हूण आमी स्वत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवंत जालो म्हणटच तो आनी कदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना पातका खातीर एक फावटी तो मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तो तुमचे विशीं अशें समजता की तुमी पातकाक मेल्यात आनी जेजू क्रिस्ता सवें देवा खातीरूच तुमी जियेतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगल्यो बी रावया. Sovespora, soi, soi, sovespora, soi, soi. Gesù tu ci udra, casato santos. Gesù tu ci udra, doliaco uzvar. Gesù tu ci udra, tu ci Sovespora, soi, soi, sovespora, soi, soi. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. सोनवार सोल्ल्या उपरांत वचून जेजूचे कुडीक पोरमोळ लावचे खातीर मारिया मागदलेन, जाकोबाची आवय मारिया आनी सालोमे हांणी ते पोरमोळाचे नग विकते घेवन हाडले आनी फांत्या पारार उठून सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सुर्य उदेतानाच त्यो फोंडाशी पावल्यो. त्यो एकामेकाक म्हणत आसल्यो, फोंडाच्या तोंडावेली फातोर कोण आमकां दुखलून दितलो. पूण नदर मारून जाल्यार फातोर दुखोळ्ळोली तांणी देखली. ती तर बरीच व्हडली आसली.
फोंडांत भितर वचून धवे आंगले न्हेसलेलो एक तोरनो धाकटो उजव्यान बसलेलो तांणी देखलो आनी त्यो कांपल्यो. पूण ताणें म्हणलें, भियेनाकात. कुर्सार किळायिल्ल्या नाझारेथकार जेजूक तुमी सोदतात. तो पुनर्शिवोवन जालो. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती सुवात पळयात. पूण वचून ताच्या शिसांक आनी पेद्रूक अशें सांगात, तो तुमच्या आदीं गालिल्याक वेता. आनी ताणें सांगलेले प्रमाणे तुमी ताका थंय देखतल्यात. त्यो फोंडा सोडशिल्ल्यो भायर सरून धांवून गेल्यो. तांचे भिरांत आनी खोंपेरो सुटलो आनी तांणी कोणाकूच कांय सांगलें ना, कित्याक त्यो भियेल्ल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबा भणिनो, पवित्र सभा सुमियाच्या पुनर्शिवोवनपणाची परब करता. सोमी फोंडांत कुसोना, पूण तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन जाता. ह्या सुमयाचें पुनर्जिवनपण आमच्या भावार्थाची बुनयाद. कित्याक सोमी तर पुनर्जिवन जावंक नासलो जाल्यार आमचो भावार्थ निर्फळ जावपाचो. आमी वळखता तो, आमी बसता तो, आमी उलो मारता तो, सोमी जावन आसा पुनर्जिवन जाल्लो जेजू. आनी हेच तें कारण जावन आसा आयच्या शुभ वर्तमानांत तो धवी आंगावली घातलेलो तोरनो धाकटो सांगता, भियेनाकात. कुर्सार किळायिल्ल्या नाझारेथकार जेजूक तुमी सोदतात. तो पुनर्जिवन जाला. तो हांगा म्हणजे ह्या फोंडांत ना. फोंडांतलो देवाचे पदवेन तो जिवन जाला. बाबा भणिनो, आमी तर बागयोंत पावलोन कुब्रोमकारांक बरयले चिटींत गेल्या जाल्यार पावलो बरोवन सांगता, जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जाला आनीक तो आनीक मरचो ना. ताणें मरणाचेर आनी संवसाराचेर दुस्मानाचेर जैत व्हेलां. आनी हाका लागून जिवंत जाल्लो जेजू जावन आसा बोलवंत शक्तिवंत पदवेन भरलेलो जिवो देवाचो पूत. इन हिम एक्झिस्ट द पॉवर ऑफ गॉड. सुमयाच्या पुनर्जिवनपणांत देवाचे पदवेचो, देवाच्या बळाचो हात आमी पळयता. आनी हेच तें बाबा भणिनो आज ही आमी केल्लीं वाचपां आमकां नियाळूंक आपयता. पयल्या वाचपांत उत्पदेच्या पुस्तकांत थंयसर देव सगळें रचून हाडटा. आत्म्या वरवीं तें दिसून येता. दुसऱ्या वाचपांत देव उत्तर पिरायेक अब्रामाक भुरगो दिता आनी ह्या भुरग्याचो यत्न मागता. अब्रामाच्या भावार्थाची तपासणी करता. आनीक जेन्ना भुरग्याक मारूंक वेतलो अब्राम, ताका तो आडायता.
तिसऱ्या वाचपांत सुटकेच्या पुस्तकांत देव आपले पदवेन इस्रायल पोरशेक फारोवाच्या गुलामपणांतली तांबड्या दोरयांतल्यान पांय भिजय नासतना बासायल्या देशांत पावयता तें वळखूंक मेळटा. बाबा भणिनो, हातूंत सगल्यांत देवाची शक्ती, देवाचें बळ, देवाची पदवी आमकां दिसून येता. आनी हेच तें कारण देव आपले पदवेन आपल्या पुता जेजूक पुनर्जिवंत कोत्ता. तर बाबा भणिनो, सुमयाचें पुनर्जिवंतपण पयले सुवातेर देवाची पदवी आमकां परगट कोत्ता. आमी तर मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 28व्या वेस्वरांत 18वे वळीन गेल्या जाल्यार भाग्यवंत मातेव सुमयाची खबर करून सांगता, स्वर्गार आनी संवसारांत देवान म्हाका सगली पदवी दिल्या, देखून वचात म्हणटा सगल्या संवसाराक आनी म्हजें शिव वर्तमान परगट करात. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्रस्थान दियात आनी म्हजें शिस करात. बाबा भणिनो, आनी हेच तें आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां नियाळूंक मेळटा. थंयसर बाबा भणिनो त्यो वस्तोऱ्यो धावी धावी वचून पेद्रूक सांगतात, तो तुमच्या आदीं घाल्लेक वेता आनी ताणें सांगलेले प्रमाणे तुमी ताका थंय देखतल्यात. तो थंय फोंडाशी त्यो धांवून गेल्यो भिरांतीन कापून पूर्ण सोमी जिवोवन जाला हें तांणी परगट केलें. हे ताचे पदवेंत जिवंतपणाचे आव्हान तूं मिसळ जाल्लीं आसात आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं, बावतिजमा वरवीं. बाबा भणिनो, म्हाका तुमकां सुमयाच्या कोश्टांत, ताच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत बुडोवन काडल्यांत आनी आमकां पाठयल्यांत क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गवाही जावंक. ही ती पयली वस्त. बाबा भणिनो, सुमयाचें पुनर्जिवंतपण म्हाका तुमकां नियाळूंक आपयता. देवाची पदवी, देवाची शक्ती ओळखून घेवंक, नियाळूंक आनी परगडूंक आपयता. दुसरे सुवातेर बाबा भणिनो, सुमयाचें पुनर्जिवंतपण, सुमयाचें आजीरपण आमकां परगट कोत्ता. परतून तर मातेवाच्या शिव वर्तमान गेल्या जाल्यार बाबा भणिनो 28व्या वेस्वरांत थंयसर आमकां हीं उतरां मेळटात निमण्या वळींनी. हे भाशेन, होय संवसार सोरोपर्यंत, सदां काल संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. हो पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू बाबा भणिनो स्वर्गार संवसारांत आपलें राज चलयता. आपली शक्ती, आपलें बळ, आपली पदवी दाखयता. आनीक येते पदवेचे, येते शक्तीचे आमी गवाही आनी त्या उपरांत ताचें आशणें ओळखून घेवन, तें आशणें घेवन आमी जियोंक, फुडें सांट मारूंक सुमया सांगाताक आमकां आपयता. बाबा भणिनो, आमी तर जिवाच्या शिव वर्तमानांत गेल्या जाल्यार जिवन जातोच जेजू शिसांक तिबेरियास दर्याचे देगेर दिसती पडटा. आख्खी रातभर ते कश्ट करताले, नुस्तें मारताले, कांयच ना. आनी तेन्ना सोमी थंयसर वेता आनी ताच्या निराशीपणांत तांकां सांगात दिता आनी म्हणटा, इश्टानो, मातशें कितें पडल्या मूं? आनी ते सांगतात, कांयच ना.
आनी म्हणटा वड्याच्या उजवे वाटेन रांपोण घालात. आनी पेद्रू म्हणटा तुज्या उतरार हांव घालतां. आनी जायती माशडी पडटा. बाबा भणीनो, सुमयाचें पुनर्शिवणपण ताचे आशणे ओळखून घेवन जायती पीक दिवंक आमकां आपयता. आनी हाका लागून आज म्हाका आनी तुमकां हें कार्य लागू जाता. म्हजो जेजू तुजो जेजू पुनर्शिवण जाला म्हूण परगोटूंक सांगूंक ही खबर जावन आसा बरी खबर. आनी बरे खबरेचें बळ केन्नाच फाटीं उरोना. भरपूर पीक दिता. एकाक 30, दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 100. तिसरे स्वातेर बाबा भणीनो, हें सुमयाच्या आजीक वळखून घेतल्या उपरांत म्हज्यांत तुज्यान सुमीन जियेता हें ओळखून घेवंक ही ताचें पुनर्जीवन परब आमकां आपयता. आमी तर बागेवन पावलून कॉलोस्कारांक बरयली चिटींत तिसऱ्या वेस्वरांत चवथे वळीन गेल्या जाल्यार बागेवन पावलू बरोवन सांगता तुमचें कोरें जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त. साद्या उतरांनी तुमकां क्रिस्तांत बडोवन काडल्यांत, क्रिस्तांत भेटयल्यांत. आनी हाका लागून क्रिस्त तुजें आनी म्हजें कोरें जिवीत. आनी हाकाच लागून कॉलोस्कारांक बरयले चिटींत दुसऱ्या आवेस्वरांत 6 आनी 7 वळींत पावलो बरोवन सांगता ताका तुमचो सोमी कसो घेयात, ताच्या एकवटान जियेयात, तुमचीं पाळां ताचे भितर खोल खोल रिगोयात, तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडात. आनी तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे भावार्थान ओदीक गोट रावात आनी एकदम दिनवाशी जायात. बाबा भणीनो, सुम्याचें पुनर्शिवणपण म्हाका आनी तुमकां आमचें जिवीत सुमयांत घालून ताच्यांत रिगोवन आमचीं पाळां ताच्यांत भितर खोल खोल रिगोवन ताच्या एकवटान जियोवन ताचेर बांदून हाडूंक आनी भावार्थान कोण जावंक आपयता. आनी हाकाच लागून ही परब सुम्याचें पुनर्जिवनपण जावन आसा आमच्या भावार्थाची बुनयाद. आज हातूंत वांटो घेता हांव तेन्ना ह्या समारोहांत पयले सुवातेर सुमयाच्या देण्या खातीर बापा कारगा दिवया. दुसरे सुवातेर ह्या सुमयाच्या पुनर्जिवनपणांत देवाची पदवी आसा हें ओळखून घेवया. तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, ह्या सुमयाचें पुनर्जिवनपण ताचें आशणें भोगूंक आनी ओळखूंक आमकां आदार करता, आपयता हें समजून घेवया. आनी निमणे सुवातेर आमचें जिवीत ताच्यांत घालून आमचीं पाळां ताच्यांत रिगोवन ताची एकवटान जियेवून आमी फुडें वचुया आनी ताचें गवाय जावया. जिवाचें शिव वर्तमान 15 5, 6, 7 वळी आमकां सांगता हांव दाखवेल तुमी फाटे. जो म्हज्यांत रिगून रावता आनी जाचे सव्यां रावता तो सुबां फळां दिता. कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यांनी कांयच करूंक जायना. ओळखून घेवया पुनर्जिवन जाल्लो जेजू म्हज्या तुमच्या भावार्थाची बुनयाद. म्हजो तुमचो भावार्थ ताचेर देवया. आनीक भावा भणीनो, आमीच भावार्थाच्यो कोण जावंक दुसऱ्यांक सुम्याचें पुनर्जिवनपणाची खबर परगटोवया. आमेन. मोगाळ बाबा भणीनो, उबी रावया.
आमी आतां तिसरो भाग ह्याचे रितीचो सुरू करता. तो म्हणल्यार पवित्र स्नानाचो सेवाधर्म. बाबा भणिनो, हांगासर आमी उदक पवित्र करतले आनी मागीर ह्या उदकाचो शिंवोर आमचेर घेतले. आनीक बाबा भणिनो, तातूं मदें आमी आमच्या पवित्र स्नानाच्यो बासावण्यो नव्यान करतले. तर हे रितींत आतां आमी वांटो घेवया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या पवित्रनाच्या उगडासाक ज्या उदकाचो आमचेर शिवोर पडलेलो त्या उदकाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण सर्वेस्पर आमच्या देवा लागीं मागुया. आमकां तो नवी करूं आनी आमी घेतलेल्या पवित्र आत्म्याक विस्वाशी रावंक तोच आमकां कृपा दिवं. थोडो वेळ ओगीच रावून आमच्या हात चडून आमी मागणें करुया. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, हे बो पवित्र राती आमी तुजीं भुरगीं जागरण करता. अजापांनी तुवें आमकां रचलें आनी अदीक व्हडा अजापांनी तुवें आमकां सोडयलें. होच आमी हे जागरणेंत दिनवाशी काळजान उगडास करता. तर कोनवाळेन आमकां पाव, ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमचे कुडीक जीव भरूंक आनी ते नितळ करूंक तुजे काकुतीचो उपाय कसो तुवें उदक रचलें. कित्याक म्हणल्यार उदका वरवीं तुजे पोरशेक तुवें गुलामपणांतली सोडयली आनीक ओरोण्यांत तिची थाण भागयली. उदका वरवीं तुवें मनशा कडेन नवो करार करचो आसलोय म्हूण प्रवाद्यांनी परगटलें. शेकी जेजून जॉर्दान न्हंयत पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाड जाल्लें आमचें सैम पुनोर जल्माच्या नानांत तुवें नवें केलें. देखून हें उदक आमी घेतिल्ल्या पवित्र स्नानाचो आमकां उगडास जावं दी आनी पास्क परबे सुमयार पवित्र स्नान घेतिल्ल्या आमच्या भावां भयणींच्या संतोशान आमकां वांटो मेळूं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबा भणिनो, आतां आमी हे पास्काचे वातीक जावन आमचे वाती पेटयतले. मागता आमचे पॅरिश पार्सल कावन्सिलाचे वांगडी आसात, वॉलंटियर्स आसात, तांणी आदीं केल्ले तेच भाशेन हे वातीक वात लावन उजवाड सगल्यांक दिवचो. आमचे फॅन आमी पालयतले. आमी सगळीं तयार जावया आमचे वाती पेटोवंक. मातशें एकामेकाक दियात उजवाड.
देवा तुजे दिसते पदवेन संस्काराच्या कुणा वरवीं तूं विजमितां करताय आनी पवित्रांची कृपा आमकां दाखोवच्या हें उदक तुवें तयार केलें. देवा संवसाराचे सुरवेर सयत पवित्रांची सकत उदकाक लाबोशी करूंक तुजो पवित्र आत्म उदकाचेर वसतालो. देवा बुड्डेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप तुवें आमकां दाखयलें. अशें एकाच आनी त्याच उदकान ओगोणी जिविताचो नाश करून सगळीं जिविताक ओरोम दिलोय. देवा ब्रह्माचे संस्थीक तांबड्या दोऱ्यांतल्यान पांय भिजयनासतना उतरवून फारोवाच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशें पोरजेक पातकाच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतल्यांचो उपकार केलोय. देवा जिवावान तुज्या पुताक जॉर्दान न्हंयच्या उदकान पवित्रान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका मागलो. त्याच तुज्या पुतान कुर्सारून कोळटना आपल्या कोळवळांतलें रगत सयत उदक वावशें केलें आनी आपल्या पुनर्जिवंतपणान उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली, वचात आनी सगल्या पोरजांक म्हज्या शिस करात आनी बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्रान दियात. तर आतां बापा पवित्र सभेचे दिश्ट घाल. इस्नान संस्कार जरीक तुजी जोर तिका फुटोशी कर. तुज्या सारक्याचो रचलेलो पूण पातकान बश्टवलेलो मनीस इस्नान संस्काराच्या उदकान पातकी सैमाच्या सोर मेळ्यापणांतून नितळ जावं, वयर सरूं आनी तेच वेळी तो उदक उदकांनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म घेवं आनी तुजो भुरगो जावन उठूं. हे नवे बालपणाचें भाग ताका फावो जावच्याक पवित्र आत्मो हें उदक तुज्या पुताचे कृपेन भरूं. थोड्यो घडयो उगीच रावया. आमचे खातीर येजोरींतल्या उदका व्हांवत्या नितळ उदका तुज्या पुता जेजू वरवीं आपली दैवीक सकत घेवन देवूं तुजो आत्मो. अशें पवित्रस्थाना वरवीं जेजू सवें मरून गेल्लीं आनी किपिल्लीं सगलीं ताचे सवें जिविताक उठूं आमच्या मागण्यांक दोयेन तूं आयक. सर्वेस्पर आमच्या बापा क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. उदकाच्या जोरीनो सर्वेस्पराक वाखाणात. वयर काडात ताचें नांव, सासणांक ताका पोरकोंडात. बाबा भणीनो, पास्काच्या गुठा वरवीं जेजू सांगाताक नवे जिणेची चाल आमी धरचे खातीर ताच्या सांगाताक पवित्रस्थानांत आमकां निकिपिली. त्याच पासत पिराचीत काळची दणवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्रस्थानाच्या सुमयार सैतानाकांताच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेंत देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ले बसावणे आमी आतां नव्यान करुया. देखून सगल्या काळजान उचारून सांगात. सैतानांक तुमी पाठ करतात मू? होय, हांव पाठ करतां. आनी सगल्या ताच्या कामांक पाठ करतात मू? होय, हांव पाठ करतां. आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक पाठ करतात मू? होय, हांव पाठ करतां. सर पदवेदार देवा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोस्ताराक तुमी सत मानतात मू? होय, हांव सत मानतां. जेजू क्रिस्ताचो एकलो स्पूत आंकवार मारितान जल्मलो. ताणें कोश्ट मरोन सोंसलें ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवोवन जालो. बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सुमयाक तुमी सत मानतात मू? होय, हांव सत मानतां. बापा आनी पुतातान उबसल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सत मानतात मू? होय, हांव सत मानतां. कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकतार, पातकांचें बोगसोणें, कुडीचें जिवंतपण आनी सासणीक जिवीत तुमी सत मानतात मू? होय, हांव सत मानतां. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांचें बोगसोणें आमकां दिलां तो सर पदवेदार देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा मनशांक आनी सोमेस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. बाबा भणीनो, आमी आमचे वाती पालोवया आनीक पवित्र उदकाचो शिंवोर ह्या वेळार आशिर्वाद घातलें उदक आमकां
फावो जातलें देवाक कारका दिवया आनी देवाचे उपकार आठवया. बाबा भणिनो, हे घडयेक आमची मागणी वेळार आमी करुया. दर मागण्या उपरांत आमी जबाब करतले. हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगली म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबान, सगल्या बिस्पांनी, याज्ञिकांनी, म्हत्वाशांनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर बाबार दवरूंक आनी आपल्या जिविताचो माज ताका करूंक बापा सादार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या राजकारभार चलयताल्यांनी सगल्या धर्माक एक सारको मान दिवंक आनी आपलो धर्म मनशांनी जियोंक तांकां आदार करूंक बापा सादार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबान आपलें कुटुंबीक जिवीत क्रिस्तान रिगोवंक ताच्या एकवटान जियोंक आनी बाबार तो कोण सांबाळूंक कोन्यांनी परगटूंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. थोड्यो घडयो ओगीच रावून आमची कास मागणी करुया. सर्गीच्या मोगाल बापा, आमचे तुजी दयाल नदर घाल आनी आमकां तूं पाव
आमी केल्ली मागणी आयकून घे आनी आमचो भावार्थ पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर रोखून दवरूंक आमकां शिकय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Sorvespora Deva svikar vår hedenia sorgyace I bertu kamanta toshigor I betin galdal suktu kamche Yadmin povitrutra montolo bodlom sabria soria uliato amcendene coro pautolo Christace kudrogo krasamco म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. उबी रावया. सर्वेस्पोर आमच्या मोगाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मोही पासून मानून घे. पास्कांच्या गुटांत वांटो घेवन तुवें आमकां फावो केलें. तो तुज्या दिव्या पदवेन हें बलिदान आमकां सास्तांच्या जिविताक ओकोत जायशें कोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूंक. तुमची सौम्य आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळयान सोरता आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त दोबोच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जाला आमची पास्कांची बोली. तोच तो दुलोभ निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावून नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून दुतां भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुझ्या वैभवान उंच सर्गीं तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गीं तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिशांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरीचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या आशिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
उबी रावया गावून भावार्थचो गोट परगटुया Jesu melo, Jesu ci vocala, Jesu nowiane tolo. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतोल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक Amen. सुमियाचे मागणे सगळीं व्हडा बावर्तान आनी मोठ्या ताळ्यान बराबर करुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जाची येत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूंक तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जो कोण लोक मिसाक आयला दुसऱ्या ताणी मातशें रावचें कित्याक कोमुन्यावाच्या वेळार मातशें गडबड जावंक शकता मातशें उपकार करात
आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक आमकां ताचो ताचो करी ताचे पुनर्जिवी आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक आमकां ताचो ताचो करी ताचे पुनर्जिवी जेजू मेळून ताचे सोबे रिगूर रावूंक म्हाका फावले सोर्वावोनोच व्हरतो आदार सगल्या वनेचो देणे आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक आमकां ताचो ताचो करीस ताचे पुनर्जिवी आमकां पुरो पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक आमकां ताचो ताचो करीस ताचे पुनर्जिवी जेजू आमच्या काळजांत आयला ताका आमी आर्गां दिवया आनी सोगलीं दिबी घालून बरोबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कर, नाडय म्हाका उदकान कडवळाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड करात. तूं बोरव्या जेजू शितान म्हाका आय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजी चडशी येवं तूं म्हाका फरमाय, भोगतां सांगाती तुका वाकाणच्या. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, पास्काच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केल्याय. आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक भर आनी बरी एका मनाची आनी एका काळजी जावन आमकां तुजी घोवाय कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बाबा भणीनो हो सेवक घेता. आमचो ब्रदर आसा, फादर पिटर आसा, आमचे सिस्टरी आसात आनी म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक आमी कुशाल आनी कृपेन बोलोली. सुमयाच्या पुनर्जिवनपणाची परब आमी आवडटां. आमी कितें भाशेन दिन वाचतां. ह्या दिसांनी आमकां आदार केला जायत्या आमच्या वांगड्यांनी, आमच्या पॅरिश पास्टल कावन्सिलाच्या वांगड्यांक, वॉलंटियर्स, आमची गायन करपी, त्या मिसाक वाचपी आनी गायन करपी, आयजूय वाचपी आनी गायन करपी, तशेंच ही आमची स्क्रीन घालून आमकां बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक आदार करपी, रिकॉर्डिंग करून आमकां सगल्यांक आमच्या घरांत कोण दुयेंत आसात, पिडीत आसात तांकां पावोवपी आमची वांगडी आसात तांकां, तशेंच हांगासर इगर्जेंत हातबोट घालून आदार करतात तांकां सगल्यांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां आनी आमकां समेस्तांक देवाची भलायकी मागून घेवया. कोणाचेंच नांव आमी काडिना, सगल्यांक काळजांत घेवन आनीक पावटी देव बरें करूं म्हणटा. गॉड ब्लेस यू. आमी आतां आशिर्वाद घेतल्या आनीक उपरांत आमी म्हणटल्या यादनीक म्हणटलो. पुनर्जीवन जेजू तुमकां शांती दिता, ती घेवन वचून याद. जय जय सर्वेस्परा. तुमी म्हणचें देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्परा.
सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूंक तुमचे सवे आसूं पुनोच वोंत जेजू तुमकां शांत दिता ती घेवन वचून येयात सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन पुनोच जेवण जेजू तुमकां शांती दिता ती घेवन वचून येयात जय जय सर्वेस्परा देवाचे ओडकार जय जय सर्वेस्परा Mornatlo živosalo zoj, zoj, zoj. Mornatlo Jesusolo zoj, zoj, zoj. Mornatlo živosalo zoj, zoj, zoj. Mornatlo Jesusolo zoj, zoj, zoj. Sur podvida roznara. Godigo sofona son. Korachando runzai, Jivita chagodnara, Doligula mornazo, Korachando runzai, Monatlo jivosalo zoi, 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 Monatlo Jesusolo zoi, zoi, zoi. Mornatlo živosalo zoi, zoi, zoi. Mornatlo Jesusolo zoi.